कोणे विचारलें आयज तुमी सेलिब्रेट करता, आमी म्हणलें दीस कॅनॉट बी सेलिब्रेटेड, दीस इज मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. आमचो घात घेतिल्लो आहा आनी आमचो घात म्हणजे इज अ व्हेरी स्मॉल थिंग. देवाचो घात घेतिल्लो आहा. देवाचो घात घेतला जाल्यार आमी तांचे मुखार खुबशे ल्हान. आनी आयज वाय वी रश टू मारगांव. आमी ऑलरेडी मोर्मुगांव आमकां रिस्पॉन्सिबिलिटीज दिल्ल्यो, बट मोर्मुगांवसान आमी हांगी आयल्या कित्याक राग आसा जो मेन क्रिमिनल डेमोक्रेसी पळय मर्डर करपी तांचो माय बाप म्हणटा तो मास्टर प्लॅनर मडगांवचो MLA. एंड यू ऑल हॅव टू टीच हिम अ लेसन. आयज पळय गोंयांत पळय सगळे जेन्ना हांव पार्लमेंटान बसता केन्नाय कोण विचारता गोवा अरे क्या हो गया तुमचे MLA जम मारता. कितें सांगू? एक फावट सांगले दुसरे आय फील एम्बॅरस्ड. लॉस दिसता की असले घातक्यान मास्टर माइंड ताका काँग्रेसान चीफ मिनिस्टर केल्लो. ही बिट्रेड नॉट ओनली द पार्टी एंड द पीपल, ही बिट्रेड गॉड. सो हांव तुमचे कडेन मागता, स्पेशली मडगांवकारां कडेन, हे पळय आमचेर एक रॉंग टायटल तकलेर बसयल्लें आहा, दिस क्राउड ऑफ बिट्रेयल. तो आमचो दाग काडपाक जाय. एंड इन अ डेमोक्रेसी दाग काडटलो म्हळ्यार जेन्ना नेक्स्ट इलेक्शन येतलें, वी हॅव टू टीच दिस मॅन अ लेसन. इवन एट दिस एज he has not given up that greed for power, greed for money. What will we teach our children? In society, आमचे थोडे फावट सांगतात you have to have a role model. There were so many role models जेन्ना आमी वाडटाले पळय तेन्ना. आमकां हिस्ट्रीन शिकयताले ल्हान आसतना पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, आमचो लाल बहादूर शास्त्री, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी. They were role models. Even in cinema there were some people who were role models. आमी आवय बापूय चित्ता ल्हान भुरगीं आसतना आमगेर we try to connect the child with somebody to make that person a role model. तूं हाचे भाशेन जावपाक जाय. मडगांवकाराचो लोक कितें म्हणटलो? आमच्या भुरग्यांक घातक्या भाशेन जाय. ही सपोज टू बी अ एंटी रोल मॉडेल. सो हांव तुमचे कडेन उपकार मागता, हे आमी केन्नाच विसरूंक उपकारना. that such men should never be allowed in society to sit in the chair of power. देव बरें करूं. आज कितें आसता, आमी सगळे एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान न्ही, पण आमचे सोयरे दायरे फ्रेंड सर्कल डिफरंट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसता. आणि त्या टायमार आमची एक गरज पडटा की आमी त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जे 8 जे फुटीर आमदार आसात तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी काम करून तांकां घालून धाडपाची आमी प्रयत्न करपाक जाय. आनी सामकें निश्चित हें जावपाक जाय अशें म्हणून आमी प्लेज घेवया. 2027 असेंब्ली इलेक्शनाक हे जे 8 फुटीर आमदार काँग्रेसीचे वोट मॅन्डेट चोरून बीजेपीन आपल्या स्वार्था खातीर गेल्ले, त्या 8 आमदारांक आमी घरा बसोवपाचो हो एक निश्चय घेता. आज सगळे तयार आसा? लोकशाय पद्दतीन चलपी हो पक्ष जावन आशिल्ल्यान गोंयच्या लोकांनी बीजेपीच्या वतीन कौल दिलो, वर्डीक दिलो आनी आमकां 11 आमदार दिवन आमकां विरोधी पक्षाच्या बांकार बसयले आनी आमच्या विरोधी पक्षाची जापसालदारकी काँग्रेस पक्षाचे सोडली. आमी ती खालतीकायेन आमी लोकांक देव बरें करूं म्हणून आमी हो कौल हो वर्डिक्ट आमी मानून घेतलो. पण थोड्याच दिसांनी तांच्या संवयी प्रमाण बीजेपीन आमचो दोंगर फोडून आमचे 8 आमदार आपल्या पक्षात विलीन करून घेतले. आमी ह्या 8 आमदारांचो निशेध केलो आनी आजूय करतात, ताचे फुडेंय करतले. पण आमी चड निशेध करतात भारतीय जनता पक्षाचे आनी तांच्या फुडाऱ्यांचो आमी निशेध करतात. कारण तांकां देवाच्या कृपेन बहुमत मेळिल्लें, तांच्या हातांत गोंयकारांनी सत्ता दिल्ली, बरे भशेन गोंयचें शासन चलोवपाचें सोडून
ताणे आमच्या 8 आमदारांक फुसलावन तांकां हांयस दाखोवन तांच्यो सगळ्यो मागण्यो मान्य करून तांकां आपले वटच्यान केले. तांणी काँग्रेस पक्षाचें नुकसान केलेंच, पूण तांणी चड नुकसान केलें लोकशाहीचें. हाच्या वयल्यान दिसून येता की भारतीय जनता पार्टी लोकशाही मानिना, तांचे भितर लोकशाही ना. अशी बसून तुम्ही पळयात, आमच्या पक्षांत वेंचणूक जाता आनी आमी सगळे वेंचून येतात आमचे पदाधिकारी, पूण तांच्या पक्षांत वेंचणूक घेवपाची पद्दत ना. लोकांक आफयतात, माटोवन बसयतात, एक फुडारी तांच्या पदाधिकाऱ्यांचें नांव घेता, आशिल्ले कार्यकर्ते टाळयो मारतात आनी जालें, तांचें इलेक्शन सोंपलें. Today we are here to observe, as a Black Day I should say, to protest against the defectors. I will not go into details, some details already you have got, but just I want to remind you, it is the Congress party in 1985 under the leadership of the then Prime Minister Rajiv Gandhi brought an amendment to the Constitution, introduced 10th schedule, and tried to ensure that this kind of a defections are stopped. Why? Because Congress party wanted to ensure that the people's mandate should not be violated by the people, those who are getting elected. Election is on the basis of certain programs, certain ideology. And if these people defect for the sake of their personal gains, it amounts to cheating, betrayal of those voters. That's why this 52nd amendment was brought in 1985. And since then, in several parts of the country, this kind of a phenomena is still taking place. It is because the persons whom we elect, and one key person is there, that is Speaker of the Legislative Assembly or the Lok Sabha. Even they are supposed to be above the political parties. They are supposed to represent the whole house, legislative bodies, but they too are betraying the people's mandate and constitutional obligation imposed on them. That is why even when we rush to the Speaker for justice, these people go on dilly-dallying and they continue to follow the dictates of the ruling party and bring down the repute or prestige of their post. These are the very bad precedents set in our Indian democracy, and we have to see that this kind of precedents are opposed, and we try to bring about certain improvements in our whole socio-economic system. Thank you, Savio. I never meant to speak today, but I just want to say one thing, that those of us present and many of us who are not here today are feeling very, very let down and cheated. We voted for somebody whom we reposed our confidence and our trust in, and this has happened not once, it's happened twice, and I'm sure we're not going to do it a third time. We elect people because we hope that they will make this world a better place. That's not happening, and to make matters worse, they are shifting stands. This is something I think we should not tolerate. We cannot tolerate, and we are a small number, but I'm sure we are a very significant number, and we can play our role at the next election. Thank you, Sabi. कित्याक आयल्या
निषेध करपाक डिफेक्टरांक. पूण आज आमी निषेध करता डिफेक्टरांचेर. पूण आमचे 3 आमदार जे रावल्या काँग्रेसांत तांकां आमी व्हडल्यान ताळयो दिवच्यो. बाब युरी आलेबांव ऑपोजिशन लिडर, बाब तशेंच आमचो एल्टन आनी एडवोकेट कार्लोस फेरेरा. आमी हांचो उगडास करना. कित्याक हे जे मनीस आयज काँग्रेस जे आयज जे डिफेक्टर्स जे सोपूत घेतलेलो कोणाशी देवाशी लोकांशी बी लोकांक थंय पांये पडोन जिखोन आयिल्ले आयज हे देवाक फोटोयन आयज थोडे जाणां कडेन देवूय उलोवपाक लागला. तसले मनीस आयज कित्याक गेल्या बीजेपीक? फॉर सेल्फ डेव्हलपमेंट. आयज डेव्हलपमेंट कितें जाता पळयात. आयज आमचे गोंयकार आयज हो काळ आमी गोंयकारांक भायर सरपाची गरज आसा. आयज जे NGOs जावं सोशल एक्टिविस्ट आयज कित्याक भायर सरल्या? 2 दीस पयले आमचो CM कुडबण गांवांत आयिल्लो. तो कितें सांगूंक लागलो? हे भोटकारांक अक्कल ना म्हण अक्कल. ताका तेजेर एक हांवें बायट दिल्ली. ताका सांगलां अक्कल जरी तर अक्कल आमचे चीफ मिनिस्टराक अक्कल आसलेली जाल्यार आज हे भुटानी प्रोजेक्ट तशेंच DLF रेस मागत चलता ते तशेंच डेल्टिनाचे प्रोजेक्ट हे आज बंद जाताले. आज कितें जालां? आज निसट्टन जालां. गोंया काबार करूंक हो BJP सरकार तशेंच हे डिफेक्टर आज हे जबाबदारी आसा. हांकां लागून हे आज पाड घालूंक हे डिफेक्टर BJPन गेल्या. आनी आमकां गरज आसा गोंयकारांनी जे सगल्यांनी उठचे आतां भायर सरचे. जे हो भुटानीचो तुमी वचोन पळयात दोळ्यांनी हो दोंगर कातरपाक थंय 750 सुमार फ्लॅट ही करूंक मुखार सरला हो सरकार. वे फॉरेस्टचो नो डेव्हलपमेंट NDS हो स्लोप नो डेव्हलपमेंट स्लोप हाजेर सरकार परमिशनां दिवपाक लागला. तशी शेतां कन्वर्ट जाले. कन्वेशन कोणें केल्यान? सगळे मंत्र्यांनी तशेंच आमदारांनी केल्या. हेजेर म्हाका दिसता आमी भायर सरोंक जाय. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कशे भाशेन जे पेटिशन आसा डिस्क्वॉलिफाय करपाचे ह्या जे 8 फुटीर आमदारांक कशे भाशेन मॅनिपुलेट करून हाजो वर्डिक्ट डिले करीत आसा. सुप्रीम कोर्टान सांगपा पडटा की बेगीन ताजें डिसिजन दिवचें म्हूण. पूण तरी सुद्दां तें डिले जायत आसा. आनी त्या कारणाक लागून चड गरजेचें असली प्रोटेस्ट टायम टू टायम आमकां करपाक. कित्याक तांकां सिग्नलूय वचपाक जाय बाबा तुमी कोर्टांतल्यान कितले मॅनिपुलेट करा कितले तुमी डिले करा वर्डिक्ट हाडपाक तुमचें डिस्क्वॉलिफिकेशन वीच इज इमिनंट. एक्चुअली डिस्क्वॉलिफाय जावपाकूच जाय ते. तुमी कितलेच सुमार डिले केले तुमकां परतून पिपल्स वर्डिक्ट जो पिपल्स लोकांचो जी ऑर्डर आसा 2027 ती मेळपा आसा ती तुमकां नक्कीच मेळटली. कितें जाता काँग्रेस आमकां सगळ्यांक बरें म्हूण टिकेट दिल्ली. बट एंड ऑफ द डे इट इज इंडिविज्युअल्स थिंग. तुगे कॉन्शियन्स कितें सांगता आयकता तें तुवें मनांत दवरता तें गरजेचें. कितें जाता सगळे पाटी आमी उडयकार काँग्रेस म्हणटा तशेंच काँग्रेसा आमी मोट मारले जिखून हाडले आनी वयतले. आतां आमी 3 जाण रावले न्हू. सो आमचें कितें तरी एक कॉन्शियस आसलें. थोडे प्रिंसिपल्स म्हणटा मनशांक लायफान आसपा जाय. आनी म्हाका दिसता हेच प्रिंसिपलान बाब युरी आदवोगाद कार्लोस हांव रावले. कित्याक जेन्ना म्हाका काँग्रेसाक टिकेट दिल्ली म्हाकाय दिसलें अरे काँग्रेस येदी व्हडली पार्टी आनीक हे पार्टीन एक सादारण मनशाक म्हाका एक काँग्रेसाची टिकेट दिली. सो आय हॅव टू बी ग्रेटफूल टू दॅट पार्टी. आनी थोडी एक आयडियोलॉजी म्हण आसता. एक आयडियोलॉजीची ते आयडियोलॉजीचे बेज तो वोटर वोट करता. म्हाका दिसता मनीस आमगेल्या साहेबान सांगले ते प्रमाणे कितें जाता मनीस आम थिंगा आहाय मनीस लायक फ्रॉम काँग्रेस दे हॅव गॉन टू BJP. बट मनीस एक पाट वोटर कोणा वोट करता नॉट ओन्ली बिकॉज ऑफ दॅट कॅन्डिडेट इट इज बिकॉज ऑफ दॅट आयडियोलॉजी. जी काँग्रेसी आयडियोलॉजी आहा तेकाय वोट करता. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो वेन यू क्रॉस द पार्टी यू चेंज द पार्टी योर आयडियोलॉजी तुगे वयत वली तशी केली तुगे लोकांक हर्ट जाता. कित्याक अरे आमी एक पार्टीक वोट केलो काँग्रेसाक थोडे वोटर म्हूण तो कॅन्डिडेट म्हूण मालोच बट एक आयडियोलॉजी वोट करता त्या लोकांक बरोबर हर्ट जाता. आय थिंक दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. मेळे हातायत आनी आमी सांगता हाये पयशे आमी 22 पयशे आयले 24 सांगलां पयशे मेळे ते हाये म्हूण तुमी कित्याक कश्टां पयशान तूं 5,000 10,000 मतां दिवपा जायना. म्हाका तरी दिसना. कित्याक आतां उडयता राजकारणां आमदार आहा आमकां कितले त्रास जाता ते कोटा.
बट तुका चोरये तरी पयशे येले तुका मोता 5, 10, 20 हारी 1 लाख दिवपाक शकता तितले पयशे लोकां बीजेपी सरकारान केला. हे गोंय राखपाचे जे आमचेर तुम्ही विश्वास दवरला, खास करून जेन्ना दक्षिण गोंयांत इलेक्शन जाली आनीक इलेक्शनाक याद जाता आमी राती उलयताले आनी हिंगा आमचे जायते भाव झगडले. तुमच्या हक्का पासत तुम्ही झगडले भाशेन एक रेव्होल्युशन, एक क्रांती तुम्ही 27 कोतले म्हूण हांव रावता. आनी म्हाका आशा की गोंय राखपाचें काम एकल्या तुमचेर आहा, आमचेर न्हू. वी आर paid servants of the people. Let me make it very clear. The term that we have from 2022 to 2027, we are young, but we are dedicated ourselves towards the society. वयता थिंगा आनी करप्शनाचे जोरी तर चोयल्यार उलयल्यार आनी म्हाका दिसता रातभर उलोवपाक टाइम पावचो ना. रस्त्याचे अनएम्प्लॉयमेंट, लँड, रेकलेस सेल ऑल अक्रॉस तो रावता की ह्या 8 घातक्यांक म्हाका खबर आहा हे घरां वयतलेच. पूण आमी चिंतपाक जाय हू आर द फेसीस. लेट अस नॉट स्प्लिट विदिन आवर सेल्स. देर हॅज टू बी अ कन्सेन्सस फॉर द बेटरमेंट ऑफ गोवा. रावता तुमचो आदार आनी तुमचो आशिर्वाद सदांच काँग्रेस पक्षाक आसतलो म्हणून सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं. लँड्स reckless sale of convergence is not in the interest of Goa. Anyone associated with this reckless sale, the Congress party should not associate with these gatkis. I believe this is something that the Congress party is very loud and clear. आनी कोणेच हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. आमचे बाब सावयो हिंगा आहा आनी जेन्ना जेन्ना हे डिफेक्शनाक म्हाका दिसता तुमी यू ऑल हॅव टू वी हॅव टू लूक बिकॉज डिफेक्शन एंटी डिफेक्शन लॉ टू अमेंड इट आय मूव्ड अ प्रायवेट मेंबर्स रेझोल्युशन. आनी हे रेझोल्युशन जेन्ना आमी म्हणटाले हाव वी कॅन स्ट्रेंथन डेमोक्रेसी हे मुगेले रेझोल्युशन तेमी स्पिकरान भायर उडयलें. Sabapati is the custodian of the house and he has to decide on a disqualification petition within 90 days. ये सुप्रीम कोर्टाचे आदेश 22 जाले, 23 जाले, 24 जावपाचे आले. He cannot decide within 900 days, still waiting. 90 days and 900 days. Because this is of the partisan approach of the dictates of this double engine sarkar. It has failed Goa. We are in a financial crisis. Unemployment aje enka podong na. Oita tinga wholesale of jobs, wholesale of lands, corruption. वाढलेले आसा कित्याक हे कारणीभूत आसा. हांकां शक्ती या बीजेपी सरकार दिवपाक हे करपा ही कर्मा आनी हे सगळे पळय हाय शर्मा आनी वर्मा जे गोंय येताय हिंगेली कर्मा करपाक हे कारणीभूत आहाय. दे आर पार्ट ऑफ दिस नेक्सस ऑफ दिस माफिया that promotes sale of land, corruption and defection. Maka khatri ha ki the Congress party will strengthen its base all across the state. We are a young team. We have absolutely no baggage. Our thoughts are clear. Our vision is clear. That हे गोय राखपाचे जे म्हाका दिसता वेळ आयलो आसा. We have to all clearly think in our conscience. आमचे गोय माणकुले गोय आमच्या मुखाल जनरेशनाला lands, reckless sale of convergence is not in the interest of Goa. Anyone associated with this reckless sale, the Congress party should not associate with these gatkis. I believe this
is something that the Congress party is very loud and clear. आणि खरेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां, आमचे बाब सावयो हिंगा आहा. आनी जेन्ना जेन्ना हे डिफेक्शनाक म्हाका दिसता तुमी you all have to, we have to look, because defection, anti-defection law, to amend it, I moved a private member's resolution. And here resolution jenna mi mantale, how we can strengthen democracy. He mugele resolution temi speakeran bahar udele. Sabhapati is the custodian of the house, and he has to decide on a disqualification petition within 90 days. ये सुप्रीम कोर्टाचे आदेश 22 जाले, 23 जाले, 24 जावपाचे आले. He cannot decide within 900 days, still waiting. 90 days and 900 days. Because this is of the partisan approach of the dictates of this double engine sarkar. It has failed Goa. We are in a financial crisis. Unemployment aje enka podong na. Oita tinga wholesale of jobs, wholesale of lands, corruption. वाढलेले आसा कित्याक हे कारणीभूत आसा. हेंका शक्ती या बीजेपी सरकार दिवपाक हे करपा ही कर्मा. आनी हे सगळे पळय हाय शर्मा आनी वर्मा जे गोंय येताय हिंगेली कर्मा करपाक हे कारणीभूत आहे. They are part of this nexus, of this mafia that promotes sale of land, corruption and defection. Maka khatri ha ki the Congress party will strengthen its base all across the state. We are a young team. We have absolutely no baggage. Our thoughts are clear, our vision is clear. That हे गोय राखपाचे जे म्हाका दिसता वेळ आयलो आसा. We have to all clearly think in our conscience. आमचे गोय, माणकुले गोय आमच्या मुखाल जनरेशनाला. आनी एकदा हांगा जमिल्ले म्हज्या मोगाळ भावांनो भयणांनो तुमकां सगळ्यांक येवकार. हे आजच्या दिसाक, आज 14 सप्टेंबर, आजच्या दिसाक दोन वर्सां फाटीं 2022 त्या दिसाक 8 काँग्रेसीचे आमदार फुटून बीजेपी पक्षान गेल्ले. आनी ती सगळी म्हायती तुमकां खबर आसा कशे भाशेन कितें सुमार एक्सक्यूज दिवन सगळे सांगताले. ताच्या पयलीं बी आमी तुमकां याद करून दिवपाक सोदता की जेन्ना आमकां हो एक रुमर पसरतालो वे बॅक इन जुलय 22, त्या टायमार आमी थोडे सिटीजन्स, आमचे प्रोफेसर जॉन रिबेलो आसा, इफ्तियाज आसा, आमी सगळ्यांनी एक प्रोटेस्ट सुरवात केली एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे काँग्रेसचे आमदार आसात. फक्त तांकां एक हें दिवपाक, एक करेजूय दिवपाक आनी एक शिटकावणी बी दिवपाक आमी प्रोटेस्ट केल्ले. मडगांव, कुमारजुआ, सांताक्रूज, मार्मागो हे भाशेन आमी सगळे कडेन प्रोटेस्ट करपाक सुरवात केली इन जुलय 2022. आनीक तेन्ना आमकां आमचो बाब जयदा मदर तो बी आशिल्लो आमचे बरोबर. आनी तेन्ना हें जालें की डिफेक्शन जावचें ना, सो तुमी कित्याक बेश्टे प्रोटेस्ट करता, सो आमकां तें बंद करपाक पडलें. आनी फायनली जें घडपा आशिल्लें तें सप्टेंबर 14 तारखेक घडलें. आमकां वायट दिसता की आमचो मडगांवचो, आमी जेन्ना मडगांव ह्या लोया मैदानार उलयतात तेन्ना आमकां वायट दिसता की आमचो मडगांवचोय बी आमदार हातूंत शामील आशिल्लो. आनी जेन्ना हे रुमर्स चलताले तेन्ना आमकां सामकें नक्कीच खबर आशिल्लें की सामकें कॉन्क्रीट कितें तरी जावपाचें आसा म्हण. कित्याक आमी जे ताका वळखता इतलीं वर्सां, 30 वर्सां मायज, तेन्ना एक स्टेटमेंट ताजो आमकां एनालायज करपाक आमकां एक हें आसा, कॅपेसिटी आसा. तुमकां याद आसतली त्या टायमार रिटायर्ड हर्ट म्हणून सांगलें मदींच. आपण वचना पूण रिटायर्ड हर्ट म्हणपाक लागलो. पूण रिटायर्ड हर्ट प्लेयर आसा तो पॅविलियन आसता आनी कोणा बरो आसता, आपली ओन टिमी बरोबर आसता. पूण रिटायर्ड हर्ट म्हण डिक्लेअर करता आनी मागीर पॅविलियनाक ऑपोजिशन टिमाच्या पॅविलियनाक तो रिसीव पडटालो रिटायर्ड हर्ट सांगले बरोवन. सो ही सगळी सायन्स आशिल्लें की डिफेक्शन जातलें अशें म्हण.
मागीर लास्टाक देवान सांगलें हें सगळें ही स्टोरी सगळ्यांक खबर आसा. सो आजच्या दिसाक आमी आनी एकदां आमच्या लोकांक एक जागृताय हाडपाक की हें डिफेक्शन कशें भाशेन जालें, कशें भाशेन लोकांचो मॅन्डेट काँग्रेसी आमदार म्हण वेंचून हाडिल्ले लोकांचो मॅन्डेट चोरून ते आपल्या स्वार्था खातीर BJP पक्षान वचून एंटायर आमचे आतां आज जे आमी भोगतात एंटायर गोंय भोगता ह्या BJP सरकारांतल्यान ह्या सगळे कारणीभूत आसा. सो हो प्रोटेस्ट आमी आज दवरलो आसा 2 वर्सां सोंपता तेन्ना हे डिफेक्शन जालें तें. आनी तांकां आनी एकदां तांकां याद करपाक की 2027 लागीं आसा आनी 2027 जे गोंयचो लोक ह्या ज्या डिफेक्टरान गद्दारी केल्ली आसा ताचे फोड तांकां दिवपाक तयारेन आसा हें सांगपाक आजचो हो प्रोग्राम आमी काँग्रेसीन